घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. John chapter 16 verse 22. आता तुम्ही दुखेस खरे हांव तुमकां परतून पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणाचच तुमच्या लागसो काण व्हरूंक शकचो ना. तो संतोष कोणा लागसो तुमच्या ताणू काण व्हरूंक शकचो ना. कोणा द्वारी हो संतोष तुमच्या ताणून घेवन वचूंक सकूंकूच सकना. हे घडी बरी आमच्या दोळे आमी धांपया. हे सकाळच्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाखाणया ताका आमी दिनवासया. हो बागी दीस ताणें आमकां फावो केला. हे वर्ते भासोवणी आज तो जेजू म्हाका आनी तुका दिवन आसा गी. तुज्या भितर संतोष कोणा लागच्यानूच तो काण व्हरूंक सकना. कित्याक तुमी दुखेस्त खरे आज तुमी संतोषान तुमची मुखामळां बदलतली. हर एक दीस तुमी दुखेस्त जाते आसात. कसो आयचो दीस चलून उरचे म्हणल्या विशयान इराराय बगोन आसात. आयचे दीस कितें जाता गी हांवें हातागेली कामां कितें जातात गी. ऋणकारी म्हज्या दारार येतात गी. म्हाका विजा मेळटा गी. आज गुड न्यूज येता गी. आज वेट करून तुमी रावला जावं फ्रो. आज हे सगळे समस्या सोमेचे ते सरेंडर करा आदी फुडें मागण्याच्या. ह्या सकाळीच्या वेळेर तुजें काम तुजें कारभार तुवें हातां घेवचें काम सगळें जेजूच्या आतां सरेंडर कर. ह्या वेळार तुजो आत्मो चिन्ना कूडकुडीचे सर्विश्वे सोमेच्या आतां समर्पण दी. ह्या वेळार आयचे दिसा निर्धार कर त्या सोम्या सांगता दृढ रावते म्हणून. आयच्या दिसा निर्धार कर ते येवकरीस्त थंय दृढ रावते म्हणून. जावं फुरो तुवें सकाळी मिस वचून थारायलें जाल्यार आज तुवें काळीज तुजें मौन तुवें जिवी तें जेजूक दी. उलय त्या सोम्या लागीं उलय. तस जेजू म्हणटा गी आपुरबायन म्हणटा परतून पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो हर एक दीस आमकां पळोवन आसा. आमची काळजां संतोषान भरचें म्हणून तशें मांडावळ जावन आसा. जावं फुरो तुजो पूत तुजी धूव आज खंयच्यार सांबाळ जाल्यात देवातान पयस केलात तुजी नदर त्या सोम्याचे दवर सकाळी फुडें तुवें जिवीत त्या सोम्याच्या समर्पण दी.
जोब चॅप्टर 1 वर्स 5 हर एक सकाळी जोब आपल्या पुताची शुद्धीकरण करतालो. ह्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या जिविताचे शुद्धीकरण मात्र नाही, तुझ्या भुरग्यांचे शुद्धीकरण जाऊ दे. माग जेजू म्हजी काकूळत कर, जेजू म्हज्या भुरग्यांची दया दाखय. आज सगळो दीस म्हजी भुरगीं भायर भितर वेतात, खंय खंय वेतात जाल्यार म्हज्या भुरग्यांक तूं राखोवन व्हर, वायटांत सुटका लाभय, एक नवें जिवीत तांकां प्राप्त कर म्हणून ह्या वेळा मागया. दोनी हात आमच्या वयर बारया आनी अर्घा दिवया त्या सुम्या स्तुती करया, त्या सुम्या वाकडया आमी. हालेलुया हालेलुया. अर्घा तुका, महिमा तुका, वाकडी तुका, स्तुती तुका, आराधना तुका जेजू. हबळसित हांव जेजू, तूं आमचो आसरो, तूं आमचो भरवसो, तूं आमचो जीवदाता जावन आसाय. ह्या सकाळचे तुका आमी अर्घा दिता, वाकडटा, दिनवासता. तूं आमचो आदार, तूं आमचो भरवसो जावन आसाय. तूं जिविताचे झर जावन आसा. आयचो दीस तुज्या हातांत समर्पीत कर, तुका आमी अर्घा दिता. आयचो दीस तुज्या हातांत समर्पीत कर, तुका आमी स्तुती करता. आयचो दीस तुज्या हातांत समर्पीत कर. आज तुका आमी आराधना करता, वाकडटा, दिन वाजता. स्तुती तुका बापा, स्तुती तुका जेजू, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22 आमकां म्हणटा, आतां तुमी दुखेस्त खरे, आतां तुमी दुखेस्त खरे. ह्या संवसार आमकां दुखेस्त करता. हो संवसार दूख आसा कोणाद्वारे, आपल्याच मनशाद्वारे, म्हज्या भुरग्याद्वारे, म्हज्या पुताद्वारे, जावं फुरो म्हज्या धुवेद्वारे, जावं फुरो कुटुंबाच्या भाव भयण्याद्वारे, जावं फुरो शेजार समकाराद्वारे, आमच्या मोगाच्या मनशाद्वारे आमी दुखेस्त जाल्ल्या वेळार सगळे सोण सोडटा, कावचेण्यान बसता, इरारे अनुभव करून घेता आसा, देवातान पयस वेता. त्या खातीर उतार देवाचे म्हणटा की ह्या विशयान आतां दुखेस्त तुमी खरे, हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, हांव तुमकां हर एक दिसा परत्यान पळोवन आसा. आज तुमची काळजां संतोशान भरूंक जाय. केदळा तो जेजू निरंतर आमचे दिश्ट लावन आसा. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, हर एक दिसा हांव तुमचें जिवीत परतून पळोवन आसा, परतून पळोवन आसा. आतां म्हणटा की आमकां तवळ तुमची काळजां संतोशान भरतली. हर एक दिसा तुमची नदर त्या सुम्याचेर लावंक जाय. हर एक सकाळच्या मिसाच्या बलिदानान तुमचे नदर त्या जेजूचेर लावंक जाय. आनी म्हज्या मोगाचें न्हू, तेन्ना आमची काळजां संतोशान भरता. सकाळच्या देवाच्या उतराचेर आमची नदर लावंक जाय. थोडा वेळ मागण्यांत त्या सुम्याचेर आमची नदर लावंक जाय. तेन्ना आमची काळजां संतोशान भरतली. आमची काळजां संतोशान भरोवंक जाय. आज आमची काळजां संतोशान उडी मारूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, हांव सिरसी 3 दीस रितीर आसता वेळार हे पयस जावन येयले कुटाम अशें म्हणा लागलें की ब्रदर, आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आसा, आमकां भुरगीं आसा 3 या 4, मात्र न्ही पयशाची इतले समस्या आसा की, इतले पयशाची समस्या आसा की आमकां दीस काडूंक कश्ट आसा. जाल्यार हर एका दिसा फाटल्या 1.5 वर्स जावन तुमचे मागणे आमी आयकोन आसा. देव आमचे कुटाम चलोवन व्हरते आसा. देव आमचे कुटाम मुखार व्हरते आसा. आमकां कळीत ना आमी कशे कितें म्हणून. देव आमचे कुटाम हर एका दिसा मुखार व्हरते आसा. दुबळ्या कुटुंबाचो बाबार्थ म्हज्या मोगाचें न्हू. घोवाक उणोवपाक, बायलेकी उणोवपाक, तसल्या संदर्भांत एक 15,000 भितर तांकां म्हयन्याक सांबाळ मेळटा. त्या सांबाळांत कश्टांनी म्हणल्या बरें दिसकाण तांतू ती सुम्याची कुशालकाय भोगून आसात. हांव रियली शॉक. कित्याक म्हणल्यार हांव आयकत आसतना म्हाकाच बेजार जालें. आनी तांचो बाबार्थ आज म्हज्या मोगाचें न्हू, आमचे दिश्ट त्या सुम्याचेर लावया. आज तुमची काळजां दुखेस्त आसा खरें, खंयच्या खंयच्या विशयान आज केदाळ आमी दुखेस्त जाता. आमी त्या सुम्यात एक जावन रावूंक जाय. आमच्या काळजांत दय सडिना जावं. उतार म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान तुमची दय तुमी सडिना जावं. कित्याक तुमची काळजां संतोशान भरतलो. तो संतोश कोणच तुमच्या लक्ष काण व्हरूंक शकना. त्या सुम्यान दिल्लो संतोश, ती कुशालकाय, ते बरेपण कोणूच तुमच्या तर काण व्हरूंक शकना. कित्याक संवसार असले समाधान दिना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की हांव दिता तें समाधान म्हजें समाधान. संवसार असले समाधान तुका दिवंक शकना, संवसार दिवंक शकना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, आज संतोश काय दिताले,
समाधान दितल्या ते जेजू थंय आमचे काळीज आज उबारूंक जाय आमचे जिवीत त्या जेजूक दिवंक जाय आयचे सगळे समस्या ते जेजूक उबारा समस्ये भितर बुडोवन रावनाकात समस्ये भितर बुडोवन रावले वय जाल्यार त्या समस्या केदीच परिहार मेळना ताच्या बदला समस्या थंय सण सोडा आनी जेजू थंय पूर्ण भरोशान मागूंक सुरू करा ताचे दिश्ट लाया तुमची काळजां संतोषान भरतली बसा त्या समया मुखार आज अयो म्हण टेन्शन म्हण एका कोनशार बसा नाका ताच्या बदला बस त्या जेजू मुखार बस त्या जेजू मुखार बस तुझे काळीज संतोषान भरतले म्हज्या मगाच्या न्हू 14 वर्सां पयले 14 वर्सां प्रायर आसतना म्हाका एक्सिडेंट जाल्ल्या दीस म्हज्या मम्मीक खबर कळ्ळ्या तक्षण तिणें एकच केलें आलतारी म्हाका दिमी मारी लागली आनी तिणें मागणें करूंक सुरू केलें देवा म्हज्या पुताक तुज्या हातांत दिता डॉक्टर सगळो लोकांनी म्हणलें की अले खतरनाक एक्सिडेंट जाला म्हजो पूत मरणाचे तणेर आसा पयले तिणें दिमी गेले आलतारे मुखार जेजूक म्हाका समर्पण दिलें आनी सोम्या म्हज्या पुताक तुज्या हातांत दिता तुवेंच म्हज्या पुता पाटी दिवचे तुवेंच म्हज्या पुता पाटी दिवचे तिणें खंयचो बायबल वाचूंक ना हे दुबळो बावर्त दिसो दुबळो बावर्त लास्ट स्टेज म्हज्या मगच्या हे दुबळ्या बावर्तान ते जेजून तिचे मागणें आयकलें मागीर ती हॉस्पिटलांत धांवली पयले आलतारी मुखार तिणें दिमी मारले म्हज्या मगच्या आज आमची जिवीत त्या जेजूक दिवया येवचे संकश्ट हिराराय बेजाराय तुमच्या भुरग्याक जॉब चॅप्टर 1:5 अपुर्ब्यान म्हणटा पळया जॉब हर एक दिसा आपल्या भुरग्या खातीर एक बली तो भेटयतलो तांचे शुद्धीकरण तो करतलो आयज तावन सुरू करी आमी हर एक दिसा आमच्या भुरग्यां खातीर सोम्याच्या हातांत समर्पीत करूंक हर सकाळच्या मिसाच्या बलिदानांत तुझ्या पुताक तुझ्या दुवेक जेजूच्या हातांत समर्पीत करून दी तुझे समस्या तुझे कष्ट उंडो असते मास कर वायन असते रगत करच्या त्या सोम्याक घेया हे मुझे सुमास पिया हे मुझे रगत म्हणल्यार जेजूक तुझ्या जिवीत म्हजें जिवीत न्हय तुझ्या पुताक तुझ्या दुवेक परिवर्तन करूंक त्या देवाक साथ घे एकडे चिंतून पळया आनी त्या सोम्या अर्घा दिवया ताका वाकाणया ताका दिनवासया गायनाद्वारे आमी जाणेकली स्तुती करया त्या सोम्याक आयच्या दिसा सोम्याचे सगळ्यात आमच्या जिवितां वळोवन दिया वेळा आज आमची आळसाय अडकळ्यो खंत बेजाराय एक सायडीर बसून रावं नाकात आळसायन बसा नाकात प्रत्येक उठा कित्याक आमी आज परजळीक जावंक जाय आयसाया चॅप्टर 60:1 म्हणटा की उठ परजळीक जा तुजो उजवाड आयला तूं उजवाडा थंय जिवंक जाय तुवें आज प्रत्येक जॉन चॅप्टर 8:12 म्हणटा की कित्याक तूं उजवाडा थंय रावंक जाय हांव उजवाड जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान जिवंचो ना तुवें काळोखान जिवंक नजो आज तुवें एका सायडीक कोण सोदून बसोंक नजो तुवें उरपेवंत जावंक जाय सुटसुटीत जावंक जाय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान परतून तुका नव्यान बळ मेळोंक जाय एक नवी सकत तुवें आयचे अनुभव करूंक जाय सगळे सांगात म्हणया वेळार जेजूक आपय आमच्या काळजान मनान हे जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय हे जेजू म्हजे थंय आत्मा म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे दयेन सोमिया पाटी परतलो तुजे कृपेन तुजे दयेन सोमिया पाटी परतलो हे जेजू म्हजे थंय जेजू आमच्या काळजांत जेजू आयज दीस आमी तुज्या हातांत समर्पित आहोत जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसवानी कर सगळ्या वायट धर्म निवार जेजू तुजी कृपा आमच्या जिवितांत वळोवन द्या वेळा सगळ्या अनवरतान वेगनातान आमकां राखून व्हर म्हज्या पुताक म्हज्या दुवेक म्हज्या कुटुंबाच्या सहसंदांक हांव तुज्या मुखार उबारता सकाळच्या वेळार सोम्या तुज्या स्पिरितान आमकां बरो आयचो दीस आमचो आनंदान कर आशिर्वादीत कर बेसवानी बरो कर म्हणून आमी तुज्या परतून मागता म्हज्या मुखाच्या न्हू
प्रत्येक त्या सुवातेर हांगा ह्या भयणीचे 3 टेस्टमनी ऐकया अपर भायर सिर्सी हिणें दिल्ले टेस्टमनी कशें तिका ब्लिडिंगाचे प्रॉब्लम्स आसले आनी तिनी टेस्टमनी आयकत आसतना देव ते जिवितान कितें वर्त्या रुपान काम करनासलो. स्वयं जेजू आयच्या दिसा ह्या सकाळी वेळा आमच्या जिवितान काम करतलो. प्रत्येक तरा हर एक दिसा टेस्टमनी ऐकया आनी देवाक अर्घा दिवया. तुमी कशें त्या भयणीच्या जिवितान केल्लो सेम असर असो देव आमच्या जिवितान असर हे करतलोच म्हणलो विश्वास दवरता देव अर्घा दिवन ही 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सोफिया डिसोजा. हांव म्हजे 3 साक्स हांगासर दिवंक आशेता आनी म्हजे साक्स हांवें लेट दिल्याक हांव देवा लागीं बोगसाणें मागता. पयले सुवातेर म्हज्या गांवाक 10 वर्सां जावन ट्रान्सफर मेळूं नासलें. आमी मस्त मागणी करनासली. त्या वेळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 म्हाका दिलें. फॉर नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड. आमी हें रिपीट करनच आसली. 2 म्हयन्यांत म्हज्या गांवाक ट्रान्सफर मेळ्ळें. हांव देवाक अर्घां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आमचे पासत मागले आनी तांच्या टिमाच्यांक सर्वांक हांव धन्यवाद म्हणटा. दुसरे सुवातेर हांव म्हजी दुसरी साक्स दिवंक आशेता म्हज्या अंकलाची. ताका 11 कॅन्सराची सर्जरी तो अंडरगो जालो. तेच्या 11th सर्जरी त्या वेळा जाल्या उपरांत तो सर्जरी जावन घरा आयल्या उपरांत ताका मस्त कुंकली स्टार्ट जाली. ताची सर्जरी फेब्रुवारी 7 जाली. घरा आयल्या उपरांत मस्त कुंकली म्हळ्यार ताका कुंकलेर रगत आनी पुरे नाकातावन आनी तोंडातावन आनी रगत पुरे मस्त भायर काडते आसलो. त्या वेळा आमकां काले करचें म्हणून हें करूं ना. डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान सांगलें कांय ना ते काले अशी कफ जाला उरून पुरो म्हणून तशें पुराय हें करूंक लागले. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान आमकां बायबल वर्स साम 46 चॅप्टर 46 वर्स 1 आमकां दिलें. आमी सदां रिपीट करनासली. 6th टायम डॉक्टर विजीट केले त्या वेळा तांकां एक्सरे काडून गेले उपरांत ते एक्सरेंत लंग्सांत 10 सेंटीमिटराचे पाईप थंयच आसा. ऑपरेशन जाले उपरांत थंयच स्टक जावन आसा म्हणून तांकां कळून आयलें. डॉक्टरान त्या तक्षणच ल्हान ऑपरेशन करून ते पाईप काडले. ते पाईप काडले उपरांत ताका कुंकली ना, शेळ ना, कांय ना. देवाक आमी अर्घां दितात. तिसरे सुवातेंत हांव म्हजें साक्स दिवंक आशेता. म्हाका मस्त ब्लिडींग आसलें पिरियड्सा टायमार. मस्त म्हळ्यार मस्त कश्ट अनुभवसून आसलें. ऑक्टोबरांत हांवें स्कॅन केलें त्या वेळा डॉक्टरान सांगलें म्हाका 2 फायब्रॉइड्स आसात म्हज्या युट्रसांत म्हणून. हांव मागणें करनासलें. मागीर एप्रिलांत आनी परतून हांव टेस्टाक गेलें त्या वेळा मल्टिपल फायब्रॉइड्स आसात म्हूण सांगलें. म्हज्या बॉडीचे ओवरऑल स्कॅन जाता आसतना म्हज्या रायट ब्रेस्टान ती एक ल्हान सिस्ट आसा म्हणून कळून आयलें. म्हाका मस्त बेजार जालें. मस्त रडलें हांव त्या वेळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड्स विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12 म्हाका दिलें. फॉर नायदर हर्ब ऑर मेडिसन क्युअर्ड देम बट इट वॉज युअर वर्ड दॅट हिल्स ऑल पीपल म्हणून म्हाका मेसेज आयलें. ते आमी सदां हांव रिपीट करनासलें. केदाळ म्हाका जाता ते वेळा पुरे हांवें रिपीट करनासलें. ताचे उपरांत म्हजे बायोप्सी रिपोर्ट आयले. बायोप्सी रिपोर्ट म्हाका 14th डेयांत म्हजे रिपोर्ट मेळटना म्हाका नेगेटीव म्हणून आयलें. म्हाका इतले संतोश भोगले म्हळ्यार ते म्हाका वर्णूंक साध्य ना. हांव ताका देवाक मस्त अर्घां दिता. इतले हांव जालें त्या वेळार आतां म्हणसर म्हज्या जिवितांत केल्ले असऱ्यां पासत हांव देवाक अर्घां दिता. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव म्हज्या काळजांत अभिनंदन पठयता आनी तांचे मागण्यांचे हे सुवार्ता अख्खा संवसारांत प्रसारून दी म्हणून हांव मागता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पुताची आनी सुनेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. तांणी मस्त तेंपातावन तांचे फ्लॅट विकूंक आनी दुसरे कडेन नवे फ्लॅट कान घेवंक आशेतालीं पूण तांचे फ्लॅट विकून वचनातले. आमी डिवायन ग्रुपाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी कंटिन्यू रिपीट करनासले. आनी ताचे फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वचून तांकां नवे फ्लॅट मेळ्ळे. आनी म्हज्या पुताक बरें कामी फावो केल्ल्या खातीर हांव काळजांतावन उपकार वावरतां, अर्घां दितां आनी आमचे पासत मागच्या डिवायन ग्रुपांतल्या हर एकल्यांक काळजांतावन थँक्स म्हणटा.
वर्गान तुका सोम्या जेजू, होगडाक तुका सोम्या जेजू, अरदान तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. 5 प्रॉमिसेस या सकाळी जण एकले मी सांगता मुसाऱ्याने म्हणया जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 15 पळय हांव तुजे सांगता आसा खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 16 पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्यार बरयलां, तुजी वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22 ताका भियानाकात कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमच्या पसंत आसतलो. साम चॅप्टर 115 वर्स 13 सर्वेस्परा भियेवन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. साम चॅप्टर 146 वर्स 7 दग्ध भक्तल्यांक तो न्हीद करून दिता, भुकेल्यांक तो जेवंक दिता, कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आयकुया, त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. म्हजें नांव हिवा. हांव म्हजे डाटा टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हणजे डाटा ओल्ड कंपनीन मस्त टेंशन काडून येयल्लो, मस्त प्रॉब्लम जाले ताका. तेदला आमी ब्रदर प्रकाशाक आमी पटिशन धाडलें. तेदला ब्रदर प्रकाशान आमकां एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिसायट करून येल्ली आमचे फॅमिली आनी फ्रेंड्साक धाडलें. आमकां मस्त फेथ आहलें तांतू. एक दीस म्हजो डाडा एक ओल्ड ऑफिसाक वताना ताणें ताचो एक फ्रेंडाक मेल्लो. ताणें ताच्या फ्रेंडान विचारलें म्हज्या डाडाक, तूं एक काम पळयता गी. डाडान वय सांगलें. मागीर ताणें CV काडली. मागीर फर्स्ट रावंड इंटरव्यूआन सिलेक्ट जालो. आज म्हजो डाडा एक बरो कामांत आसा आनी आज ताचो फर्स्ट जॉयनींग डेट. आनी हांव फूल ब्रदर प्रकाशाची टीम आनी ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू म्हणटात. प्रेज जीसस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुडबिद्रीतावन उलयतां. हांव म्हज्या भयणीच्या देवीची साक्स दिवंक अर्थ संतोश पावतां आनी म्हज्या धन्या जेजूक अर्घ आनी उगडाक दितां. म्हज्या भयणीच्या देवेक टायफॉयड ताप येतलो. हॉस्पिटलांत एडमीट आसलें. ताका एक दीस इंजेक्शन दिल्लें रिएक्शन जालें आनी दुसरे दिसा मेडिसिनाच्या पावरान दिश्ट वणी जावन आयली. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी सगळ्यांनी तें रिपीट केलें. 4 दिसा उपरांत दिश्टी लिल्ली सपाटी आयली आनी आतां संपूर्ण बरें जावन ताच्या वावराक लागलां. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत अर्घ दितां आनी आमच्या सर्वां खातीर दीस आनी रात मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरे भलायकेन सांबाळून दी आनी भरपूर आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागतां. प्रेज यू जीसस. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. ग्लोरिफाय यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. आमेन. फळे आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा रिव्हेलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 आमकां बो आपुरबायन पळय देवाचें उतर आज आमकां म्हणटा गे पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. पळय दारार बडोवन आज हांव हांगा उबो आसा. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचें उतर म्हणटा की जाण एकलें आमकां ह्या सकाळीच्या वेळा हांव तुज्या दारार बडोवन उबो आसा. दारार बडोवन कित्याक हर एका दिसा तो जेजू आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या जिवितांत रावची म्हण ताची मांडावळ. त्या खातीर आमकां म्हणटा की परतून पळय तुमची काळजां संतोशान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमच्या लागचो काण व्हरूंक शकना. आमची काळजां संतोशान भरनासात गे. जावं फुरो आमकां संतोष समाधान मेळचें म्हणून खंयच्या फंक्शन वचून आमी थोडो वेळ नासतात. थोडो वेळ आमकां संतोष मेळटा. मागीर घरा येवंक परतून सेम आमचें दूख सेम आमची बेजाराय जावं फुरो थोड्या संतोषाच्या समाधान मेळचे खातीर खंय आमी धांवता जाल्यार मागीर आमकां सेम असमाधान. त्या खातीर जेजू थंय तूं संतोष सोंसशी जाल्यार खंडेस जावन म्हज्या मोगाचे न्हू तुजें काळीज संतोशान भरतलें. पयले खाली कुडीच्या एक्टिंगान संतोष न्हय, तुज्या काळजान संतोष आसूंक जाय. तुजे मुखामळ खुशाल भरीत आसता. तुजे चलची वाट एक्टिविटी पुरा एक समाधानान तूं करूंक शकताय. तुज्या काळजांत जडाय आसा जाल्यार तुज्या मुखामळांत ती जडाय दिसता. तूं चलता एकदम थकल्ल्या बरी चलोन आसाय. आज उतार बापूर म्हणटा की पळय तुज्या काळजाच्या तुज्या दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताच्या सवे जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो.
पळया लूक चॅप्टर 19 वर्स 1 to 10 अपूर्वाने गडी जाकेवची पळयाकडे वाचया आमी. तो एरिकोन भितर सर शहरांतल्यान चलून वेतालो. जेजू शहरांतल्यान चलून वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो एक सुकागर आसलो. जाकेव नांवाचो सुकागर सूक उसुली करतालो त्या सुवातेर आसलो. सुकागराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. सुकागराचो मुखेली जाकेव जावन आसलो आनी वर्त्या दुडवादीक तो मनीस जावन आसलो. जिवितान कांयच उणें नासले, कांयच उणें नासले. जेजू कोण म्हण पळोवंक तो भायर ताची जिवितांत आशा आसली. जेजूक कोण म्हण पळयचे. म्हज्या मगाचे न्हू आमची जिवीत ही आशा आसूंक जाय. धन्या आज ब्रेस्तराचो दीस तुका पळोवची आशा म्हज्या काळजांत. म्हजें काळीज दुखेस्त जाला. पळय ताका जॉन चॅप्टर 16 वर्स आमकां 22 11 वेळी म्हणटा की पळया तुमची काळजां संतोशान भरतली. तो संतोष तुमच्या तो कोणूच काण व्हरूंक सक्सस ना. कोणूच काण व्हरूंक सक्सस ना. कित्याक परतून पळोवचें आमी थंयच. जेजू कोण म्हण पळोवंक जेजू कोण म्हण पळोवंक बारीस आशेतलो. बारीस आशेतलो म्हणटा उतार. बारीस एक्सायटींग. ओ जेजू जेरिको भितर सत्य आसा हांवें पळयचे. तो सुकागरचो मुखेली जावन आसलो आनी दुडवादीक मनीस जावन आसलो. ताची एक आशा पळया हांवें जेजू पळोवंक जाय. आनी आशा आतुराय पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या खेटींत ताचे वरवीं तें जालें. ताच्या वरवीं तें जालें ना. लोक इतलो की जेजूच्या राउंड भोंवतणी आसलो की त्या खेटींत वारे ताका जेजू लागीं वचून जेजू बऱ्या रितीन दिश्ट लावन प्रत्येक तरान समाधान भोगता पर्यंत जेजू पळोवंक ताच्यान जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर त्या जेजू पळोवचे खातीर तो एका रुमडीच्या रुखार वचून चडोन बसलो. म्हज्या मगाचे न्हू हांव बेकार ना काडटे. लास्ट टायम कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळार एक व्यक्ती सोदते आसा आनी म्हणलो लगे म्हाका ब्रदर प्रकाश पळोवंक जाय. आनी विचारता कोणा लागीं म्हजेत लागीं म्हाका ब्रदर प्रकाश मेळोवंक जाय. एक तेर उलोवंक जाय आनी पेटिशन ताका दिवंक जाय म्हजें. हांव सांगलें बाबा हांवच तो ब्रदर प्रकाश. तूं जावंक साद न्ही. ते टिवीर इतलो लांब दिसताय इतलो मोठो दिसताय. सो हांवें सांगलें ना हांव मोठो हांव लांब ना हांवच तो टिवीर आसचो. आतां एक काम कर स्टेजीर हांवच आसतलो त्या सुवातेर पात्रां अनाउन्स करतात ना म्हणे सत मानतो हांवच म्हूण तुजें काल पेटिशन आसा म्हजेर ती हांव तुज्यान मागता. थोडो वेळ तो शांत म्हाका पळोवंक लागलो. ब्रदर तूं टिवीर इतलो लांब दिसताय इतलो व्हड दिसता मोठो दिसताय. ती टीव्ही ओरिजिनल हांव जावचो ल्हान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो जाकेवाच्या जिवितांत ही आशा आसता म्हज्या मोगाच्या न्हू. कित्याक म्हळ्यार हांवें जेजूक काळजांत भरपूर रितीन पळोवंक जाय. जाकेव रुमडीच्या रुखार सोडलो पळया कित्याक जेजू तेणेंच्यानच वेसो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दीस वयर पळय त्याच जाग्यार त्याच सुवातेर जेजू थंयच उबे रावलो आनी जेजू म्हणा लागलो की जाकेवा वेगी सकला देव. जाकेवा वेगी सकला देव. जावं फुरो जेजू वयर दिश्ट केलो ना जाल्यार काळजा कनेक्ट आसले. कित्याक एक आत्मो म्हाका आशोवन आसा. एक आत्मो म्हाका राखोवन आसा. एक आत्मो म्हाका वैटकन आसा. एक आत्मो आज कितेंय म्हजेलें संभाशण करचेर आसा. त्या खातीर ताचे काळीज दुखेस्त आसा. जांफरो पयशे आसा मुखेली तो सगळे ग्रेस काय आसा ताका जाल्यार तो एक आत्मो दुखेस्त आसा. जांफरो सूक उसुली करचे काम तो मग्न जावन ताचे समाधान ताणें होगडायला. जांफरो आज त्या आत्म्या समाधान ना जाल्यार तो आयला आज म्हजे उलयचे म्हाका मेळाचे म्हणून जेजू म्हणून जाकेव तूं सकला देवने. जेजूचे काळीज पळया. हर एक दिसा पळय कोणी तुमकां कितें म्हणल्या विशयान जाल्यार जांफरो आनी कितें आमच्या मतीन आसा. जांफरो कोणेय माट आनी कितें केला शिराप घाल आनी कितें परत नाका जाल्ली वस्तू म्हणटा. जेजूचे काळीज पळया. सूक उसली करच्या एक सुंगागरच्या मुखेली जाकेवाक म्हणटा गे जाकेव तूं सकला ये. कणवाळ्याचे काळी जेजूचे मोगाचे काळी जेजूचे. तुमी केदाळां त्या सोम्याक उलो मारते रावतात कंटिन्यू. पाताक म्हळ्यार देवसराक जिवितांत पाठ करतात लोटून भायर उडयतात. हर एक दिसा तुमचे मागणे तो जेजू आयकता. म्हज्या मोगाचे न्हू सडनली जाकेव सकयल देंवलो
जाकेव काही उलोवंक ना जाकेव कामतालो जावं फुरो हे जेजून म्हाका आपयले हांव जेजूक पळोवंक आशिल्लो न्हू रुमडीचेर वगत चडलो आतां जेजूच्या पांयाच्या मुखार म्हाका रावपाचें जेजूक रूपरूपी म्हाका पळयचें एक एक्सायटींग आसलें जावं फुडें आशा आसली जावं फुडें उर्बा आसली आनी एका सगळी भिरांत दिसताली जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू म्हणटा गे पळय जेजू कितें म्हणटा परतून जाकेवा वेगी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावंक आज म्हाका तुमगेर येवन रावंक जाय तुमगेर जाकेव सपनांती चिंतून जावं फुरो सपनांती जाकेव सिर्फ जेजू पळयला रुमडीचेर वगत चडलो आज हांव तुमगेर येवन रावंक जाय मुखार जाकेव सरासरा देवून आयलो जाकेव सरसर देवून आयलो वेगे आनी व्हड संतोशान ताणें जेजू व्हड संतोशान ताणें त्या खातीर म्हणटा की पळय देवाची तर तुमची काळजां संतोशान भरतली संतोशान आज जाकेवाच्या संतोष व्हड संतोशान अरे बाप रे जेजू जेजू स्वीकार करचे भाग त्या जाकेवाक त्या दीस मेळ्ळे मुखार आमी हे पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हूण लोक गुणगुणूंक लागलो गुणगुणूं दी कांयच फरक पडना मुखार पूण जाकेव सकटा हुजीर उबो रावन म्हणालो सकटा हुजीर उबो रावन म्हणा लागलो जाकेव लोक गुणगुणता सारे जेजू पातक्याचे सैरो तांच्या जाकेवाची तो सुंकागर सोबूक केली जेजू तितले कळना की तो सुंक इतल्या लोकांक लुटला इतल्या लोकांक आनी कितें अन्याय केला तितले कळना की जाकेव कितें म्हणटा पळय सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटून सोडटा आजच गुणगुण त्या लोकांची तोंडां बंद करून सोडली जाकेव काल हांवें तुमकां जेजून देवसराक सवाल घाल्ल्या विशयान सांगलें आज जाकेव गुणगुण त्या लोकांची तोंडां स्टॉप मुखार आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलें कोणाक कांय हांवें लुकसाण 1 रुपया वाड घेवचे ते 2 रुपया वाड घेवन लुटला जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी 4 वांट्यांनी तांकां हांव पाटी दिता मुखार जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घरांत बादशावी मेळ्ळी म्हज्या मोगाच्या न्हू आज जेजूचे उतर आयकया जेजूच्या उतरा म्हणून जियोवया कोणाक लुकसाण केला गे आमी दुखयला गी वायट केला गी अन्याय केला गी आज तांकां तें बंद दिया कोणाचें नांव पाड केला गी ताचे बरें उलया तांकां मेळ्ळा समाजीन तुज्या वाड्यांत ताचे बरें उलय तो बरो ताणें बरें केला बरें उलय तेच आज तें फारीक करूंक शकताय आज कितले लोकांची नांवां आमी पाड करता आडपांय दवरता तांचें बरें चिंता बरें उलया आनी बरें सांगा सगळीं आमच्या दोळ्या आमी धप्या आनी सोम्याच्या मोगाक अनुभव करया हे सकाळीच्या वेळा ताची दैवी सकत आमच्या कुडीचे विशय म्हणून देवळा सोम्या आज म्हजें काळीज आज म्हजें मौन आज म्हजें जिवीत तुज्या रक्तान नितळ कर सगळ्या वायटतान म्हाका निवार सगळ्या सांगलेतान म्हाका सुटका लाभय तुजी कृपा म्हज्या जिवितान देवे आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मनाच्या लास्ट स्टेजीर आसल्या हर एकल्या बाबणीची काकूत कर तुज्या बोबा घेवन अमरीक रक्तान आमकां नितळ कर सगळ्या सांगलेतान आमकां सुटका लाभय आशिर्वाद बेसांव कृपा आमच्या जिवितान देवय म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परत मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू आज ब्रेस्तार जावन आसा प्रत्येक तरान आज ब्रेस्ताराच्या दिसा विशेष सांजे 6:30 9:30 पर्यंत विशेष आराधन आनी मागणे आसतले विशेष आराधन आसतले आयच्या दिसा दयाकन बॉम्बेचे जणकले बाबण येया आनी सोमेच्या दैवीक मोगाक आज आमी अनुभव कर 6:30 9:30 मिसाचें बलिदान अर्घा वांकणी विशेष आराधन पिडे वता खातीर आनी भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणे प्रत्येक ताणें पळय म्हज्या मोगाचें न्हू नोव्हेंबरच्या 28 तावन डिसेंबरच्या 1 तारीख पर्यंत आमचे होली फॅमिली कॅथिड्रल कुवेट त्या सुवातेर विशेष आराधन सांजेर 7 तावन 9 वरां पर्यंत तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे जायत्या सुवातेर बसां केलात ते नंबर तुमकां एकदम मातशें शेअर जाला शेअर जायना आमच्या 97 कुवेट आसली आमच्या 97 तुम्ही मेसेज करा आमी तुमकां ते नंबर दितले हांव 9702957091 तुम्ही कुवेट आसली व्हॉट्सअप मेसेज करा आमी तुमकां नंबर दितले हांव आनी विशेष रितीन मागा तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आदव्यान सुरू जाता आदव्यांत सकाळ 27 नोव्हेंबरा तावन आदव्यान 4 हप्ते आदव्यान आमचो फास्टींग आसा कोणी फास्टींग करूंक आसा जाल्यार जावं फुरो एक सकाळी नश्ट सोडटात येतान परत जेवण सोडटात क्रिसमस म्हणचे जेजूक स्वागत करूं आमच्या काळजां प्राचिताद्वारे जेजू जाकेवान कशें जेजूक स्वीकार केले तशें आमी स्वीकार करूंक जेजूक जाय हर एक दिसा ह्या आदव्यांतान बऱ्या रितीन प्राचित करया मागणें करया आनी सोमेची काकूत अनुभव करया
27th नोव्हेंबर थावन डिसेंबर 24th म्हणशेर फास्टिंग आसा आदवेंता खातीर. कोणाकी तुमकां फास्टिंग ग्रुपान नांव जॉयन करूंक जाय जाल्यार 9702957091 तुमी व्हॉट्सअप मेसेज करचे आनी ह्या सगळ्या म्हज्या आमी खंय रितीर वेता त्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर प्लीज तुमी मागोवंक जाय. एक सगळो दैवीक ते काकूचो तेस कन्न तुमी मागोवंक जाय. तशेंच डिसेंबर 4 तारखेतावन 8 तारीख पर्यंत म्हज्या मोगाच्यान सेक्रेट हार्ट कॅथलीक चर्च मनामा म्हणल्या सुवातेर आमची रिट्रीट पळया प्रत्येक तरान हांगा आसतले. 4 तारखेर 5:30 सावन 7:30 वरां पर्यंत, 5, 6, 7 तारखेर 7 ते 9 वरां पर्यंत, डिसेंबरच्या 8 तारखेर सांजेर 7 तावन फांत्यार 2 वरां म्हणशें नायट विजील आसा. ह्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर आनी 8 तारीख विशेश भुरग्यां खातीर, पिडेस्तां खातीर, ल्हान भुरग्यां खातीर हर एक भुरग्यां एनॉयटींग प्रेयर आसा बॅरिनाची. आनी तिशीन खंय शेजारी गांवांत आसली तुमी सगळीं ह्या आदवेंताच्या रितीर एक भाग घेया. प्रत्येक तरान 4, 5, 6, 7, 8 ह्या 5 दीस रितीर बऱ्या रितीन करया. आमचो हो आदवेंताचो काळ पवित्र आत्म्यान भरलो. जेजूक काळजां स्विकार करता आसतना आमची काळजां संतोशान भरली जावं दी त्या जेजूच्या मोगांत. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान परतून म्हणटा की आमचें फास्टींग 27th आयतारांत सुरू जाता. एक दीस कोणाकी फास्टींगार मन आसा तुमी घाला लिस्टार. केदाळा डिसेंबरच्या 26 तारीख म्हणशेर ल्हान फास्टींग. दनपार जेवण काडटा जावं करना जावं फुरो, सगळें ब्रेकफास्ट करना जावं फुरो, थोडी जाणां फूल फास्टींग करता फुरो. त्या खातीर आमी बऱ्या रितीन उपास करन ह्या दिसांनी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव डायना पिंटो उजिरे म्हज्या भावाची साक्स दिवंक आशेतां. म्हजो भाव फाटल्या 6 म्हयन्यां पयलें कामा खातीर दुबय गेलो आनी ताणें काम सोदूंक सुरू केलें. पूण ताका 3 म्हयने म्हणसर खंयचेंय काम जावंक ना. त्या वेळा आमकां सांगलें की ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाला म्हूण आनी आमी तशेंच केलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें रिपीट करनासल्यांव. परत्यान ताणें ताची विजा रिन्यूवल केली. इंटरव्यू कॉल येवन आसली तरी हर एक इंटरव्यू तो क्लियर करतलो पूण ताका काम मेळनातलें. परत्यान हांवें टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी आमकां 2 वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते जावन आसात किर्तन 91:15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारतां आनी ताका सन्मान करतां. फिलिपियन्स 4:6. कसलो सुखंत हुस्को धरिनाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवा कळीत कर. हे वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांय रिपीट करतल्या. तशेंच दनपाराच्या मागण्यान आनी आराधनांत आमी मागतल्या. कित्याक 6 म्हयन्यान ताका केवळ 10 दीस मात्र उरले. तो सगळोच निराशी जाल्लो आनी देदेस्पोर जाल्लो. देवा कडेन आमी इतलेंच मागतल्या की ताका निराशी करनाका देवा. देवाचेर विश्वास दवरून आमी मागतल्या. आनी 2च दिसांनी ताका एक इंटरव्यू कॉल आयलें आनी तो सिलेक्ट जालो आनी त्याच दिसा सांजेर ताका कन्फर्मेशन लेटर आयलें आनी ताका ऑफर लेटरी मेळ्ळें. देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना. सर सांगती साध्य म्हूण आमकां समजलें. देवान येदें व्हडलें अजाप आमचे थंय केल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हज्या भावा खातीर काम मेळच्या खातीर साबार जाणांनी मागलां. तांकां हांवें देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाचेर आशिर्वादां मागता. अर्गां तुका सुमया जेसू, होगळाक तुका सुमया जेसू, महिमा तुका सुमया जेसू. I myself will prepare your way, leveling mountains and hills. I will break down bronze gates and smash their iron bars, says Isaiah 45:2, which has worked miracles for us. Praise the Lord. I'm Asha, living in the Gulf, unemployed for almost 5.5 years. In February 2022, my husband Lionel lost his job after over 16 years of service. With 4 school-going children and myself still struggling to find a job, I instantly messaged the Divine Mercy team, awaiting God's word to guide us the way forward. It was a crucial time ahead, with our oldest child in 10th standard due to give board exams in April, and the visa extension was provided till then. We were given the same word of God, Isaiah 45:2. We began praying fervently as a family as a full decade during daily rosary.
I tried to pray it constantly as a whole rosary almost daily. In August 2022, Lionel was blessed with a job. During this time, his previous company always cooperated to keep our visas till September, which was only possible through this miraculous word. Before my husband's visa change formalities could be completed, I had to travel home to celebrate my mom's 75th birthday. I was told that it's not possible for me to travel, but taking a chance, I did and kept reciting this promise. There were no issues at immigration both ways. Sometime last year, my mom couldn't remember where she kept the house property documents. We prayed the word of God given, and she found the papers after a few months. My mom and I daily participate in this prayer for over 2 years now. It has helped me out of depression and got me closer to God by learning and reciting God's word. Our family is forever indebted to our mighty Lord for these miracles and blessings. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. हांव कुवेट जावन म्हज्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशें येता. म्हज्या फ्रेंडाक एक दीस फोन करतना तो म्हणलो ताजें ऑपरेशन आसा, ताज्या खातीर माग. ताज्या पांयाचें ऑपरेशन आसलें. मस्त तेंपां सावन तो पांयाच्या दुखीन वळवळटालो. तशें ताणें म्हाका मागोवंक सांगलें आनी हांवें पिटिशन घालें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड तांचे तावन खाण गेलें आनी हांव सदांच रिपीट करतालो आनी हांव मस्त तेंपां सावन ताज्या खातीर मागून आसलो सदांय. आनी तशेंच सॅम 121, 91, सॅम 130 आनी सॅम 23 हांव सदांच रिपीट करतालो आनी विविध गरजां खातीर हांव मागतालो. तशेंच एक हप्तो सोडून हांवें ताका परत फोन केलें. ते दाणा एक अजाप घडोवन आसलें. हांवें ताका फोन करतना तो मस्त संतोशान आसलो, मस्त खोशयेन आसलो आनी म्हणलो म्हजे प्रॉब्लेम पुरो सॉल्व जालें. म्हज्या डॉक्टरान म्हाका बरें हांवें चिंतलें की बरें करून ट्रीट केलें, ट्रिटमेंट जालें आनी म्हजें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें. आनी तशेंच म्हज्या मोतीन कितली कावजिणी आसली पुरो पयस जाली आनी म्हजो पांय असो गाय गूण जायत आसा. आनी तशेंच म्हाका जाय जाल्ले पयशांची कुमोकी मेळ्ळी आनी ऑपरेशनाचो खर्च कितेंच प्रॉब्लेम नासतना म्हजें पुरो जालें आनी सगळें ऑपरेशन आनी हर एक म्हजी प्रॉब्लेम बऱ्या तरान सॉल्व जाली. देवाक जावं अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. आनी तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाचो उपकार पडूंक आशें येता. तांणी देवाचें उतर कितलें क्रियात्मक आनी जिवें म्हणून तांणी दाखोवन दिलां आनी तशेंच देवाचें उतर वाचूंक आमकां प्रेरण दिल्ल्या खातीर हांव तांचो उपकार बावडटां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मारिना कार्डोजा निड्डोडे प्रकाजीची. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. देवान आमचे मागणें आयकून मागले हर एक उपकार फावो केल्ल्याक हांव अर्गां दिता आसतना ब्रदर प्रकाशम आनी ताज्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचें उतर अशेंच सगळ्या संवसारार विस्तारूं दी. लोकांचो भावार्थ आनीकी सोडोन तांची सगळ्यांची मागणी देव आयकून तांचे उपकार देव तांकां फावो करूं दी म्हणून आशेता आनी देवाक जावं होगळाप महिमा स्तुती. म्हजे फ्रेंडान ताजे एका फ्रेंडाक 1.5 लाख रुपया रीण दिल्लें आनी दिवन सुमार म्हयनो वरस गेले पूण तांणी ते पयशे फाटीं दिवंक गळाय केलो. फोन केल्यार फोन उखलिनातली आनी मस्त लेट केल्ल्या वरवीं म्हज्या फ्रेंडाक बेजार जालें, कितें करचें म्हूण कळोना. आनी तशें आसतना ताणें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें तें डिवायन मर्सींत आयकतालें सकाळीं सांजेचें आनी म्हजे कडेन ताणें सांगलें, म्हजी साक्षी ताणें आयकल्ली आनी म्हजे कडेन ताणें मागोवंक सांगलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलो आनी ह्या विशयान सांगलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी आमी देवाचें उतर कंटिन्यूअस रिपीट करनाशिल्लें हांव. आनी एक 10-15 दिसां उपरांत त्या फ्रेंडान ताका फोन करून सांगलें की तुजे पयशे हांव एका हप्त्या उपरांत फाटीं दिता म्हणून. आनी ताणें सांगले बरी एका हप्त्या उपरांत ताणें ते पयशे फाटीं हाडून दिले. येदे व्हडलें अजाप देवान केल्याक देवाक अर्गां दिता आसतना देवाच्या उतराक खंडी जावन सकत आसा. ते 2 दरीचे तलवारी प्रास कातरूंक सकता तसले सक्तेन भरलेले देवाचें उतर जावन आसा. खंडी जावन निर्फळ जायना. मागेले खंडी जावन आमकां देव दिता. देखून देवाक जावं अर्गां, होगलाप, स्तुती, महिमा. हालेलुया, हालेलुया.